घेऊन पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 21 या सकाळच्या वेळार अपूर्बायेचे उतार आम्ही विसरून घेऊया. ह्या उतराचेर आज आमचे ध्यान म्हणून आम्ही कांसोवया आणि आयचो दीस त्या सुम्या सांगता आम्ही रावोंक जाय. उतार म्हणटा की आमकां फकत ताचे आंग वस्तूर हांव आपणें जाल्यार हांव बरी जातलें म्हणून तिणें आपणा इतल्याक चिंतलें. 12 वर्सां रक्तस्त्रावाच्या पिड्यान ती कश्ट नासली आनी प्रत्येक तरान तिणें इतलेंच चिंतलें फकत ताचे आंग वस्तूर हांव आपणें जाल्यार हांव बरी जातलें म्हणून तिणें आपणा इतल्याक चिंतलें. आंग वस्तूर जेजूचे आपणें जाल्यार आपूण बरी जातली. तितलो अखंड भावार्थ तिच्या जिवितान आसलो. म्हज्या मगाच्या न्हू ह्या सोमाराच्या दिसा हप्त्याच्या पयल्या दिसा आमचो भावार्थ तर जेजू थंय त्या रक्तस्त्रावाच्या स्त्रियेन कसो भावार्थ दवरलो तो भावार्थ म्हज्या आनी तुज्या भितर तां उपसोवंक जाय. कित्याक आयचो दीस हप्त्याचो पयलो दीस आमी भावार्थान काडूंक जाय भावार्थान मेट काडूंक जाय तर जेजूचेर पूर्ण भावार्थ दवरूंक जाय. पळया तिणें म्हणलें हांगा उतार म्हणटा की आमकां तिणें जायते पयशे खर्च केले. कित्याक म्हणल्यार जायते पयशे तिणें घाला जाल्यार ती पिडा तिच्यान बरी जावं ना. जाल्यार एक तिणें आयकलें जावं फुडें जेजूच्या विशयान आनी त्या लोकांच्या मोदेगांतल्यान ती येता स्रेप जेजू मेळालो जाल्यार म्हाका होण ना. ताचे आंग वस्तूर आपणें जाल्यार आपूण बरी जातली आपूण बरी जातली. त्या विस्वासान जेजूचे आंग वस्तू ती आपटा तक्षण जेजूची गुण जावची सकत तिच्या कुडीर वाळून येता. मात्र न्ही जेजू म्हणटा की धैर्य घे तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. धैर्य घे धैर्य घेया आज धैर्य घेया. खंयचे समस्ये कश्ट दुख इरारे बेसराय आमच्या जिवितान येवन धैर्य घेया. जेजूक आपणया जेजूक हात लावया. कित्याक जेजूतान दैवीक सकत वाळून येता. जेजूतान दैवीक कृपा वाळून येता. जेजूतान आशिर्वादां बेसांवां आमच्या जिवितान वाळून येता. त्या खातीर ह्या सकाळी चलो म्हणया जेजू तूं म्हजें तें आनी हांव तुजें तें हांव तुका अर्घ दिवन ह्या वेळार म्हणटा म्हणून म्हणया.
जेसू मुझे थंय आनी हांव ताचे थंय वै सुम्या आनी म्हाका नाका उणें वै जेजू जेसू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे वेळेर जेजू मुझे थंय जेसू मुझे थंय आनी हांव ताचे थंय जेजू तुझ्या मुखार आमकां भर तुझ्या कडेन आमकां भर तुझी कृपा आमच्या देवांची तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर जेजू सगळ्या बांदकडेतल्यान आमकां सुटका लाभय जेजू आशीर्वाद सहन एकल्याची जिवीत वाडोवन दी मोग जेजू तुझ्या स्पिरिटान भर तुझ्या ज्ञानान भर जेजू तुझ्या कृपेन भर मुझे जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू वै सुम्या जेजू मुझे थंय जेसू मुझे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाका उणें जेसू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे आज तो जेजू मुझे थंय आनी हांवें ताचे थंय रावूंक जाय यथेश्ट फळ आमी दिवंक शकतल्यात हांगाच ते दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव उडुपींतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या नातीची साक्ष दिवंक येता. तें 6 वर्सांचें भुरगें. कठीण ताप शेळ खोंकली सुरू जाली. फॅमिली डॉक्टरा कडेन व्हेलें. गळ्यांत इन्फेक्शन जालां म्हणालो. 2 दिसांचें वखद दिलें. घरा फाटीं येता वरेक बरें आसलें. सांज जाताना तकलेक ताप सोडून भुरगें सगळें भावून गेलें. हांवें बरोवन दवरलीं. देवाचीं उतरां रिपीट करते रावलीं. बायबल हाती घेतलो. भुरग्याक हाती घेतलें. देवाचें उतर जोरान रिपीट करते रावलीं. उपरांत आवय बापायन ताका हॉस्पिटलाक आपोवलें. हांवें ब्रदराक पिटिशन धाडलें आनी ब्रदरान म्हाका किर्तन 6:8 देवाचें उतर दिलें. तांकांय तें दिवन धाडलें रिपीट करूंक आनी सगळें आमी संगता मेळोन रिपीट करते आसलें. हॉस्पिटलाक वचोन पावतेत डॉक्टर येवच्या पयलेंच तेज्या सगळें कंप्लीट ताप उणो जालो आनी आतां भुरगें बरें आसा. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत तावन आर्गां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक आनी सर याजकांक बरें मागतां. थँक यू जेजस. प्रेज यू जेजस. लव यू जेजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. I want to give my testimony for the wonderful miracle God has given me. I was looking out for a better job opportunity for a period of 4 months. Even after applying at too many open positions, I didn't receive any call from the recruiter. I wrote a petition to Brother Prakash on Divine Mercy Youth Group, and I was given the Bible verse Jeremiah 32:27, in which the Lord says, I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me? I kept repeating it daily, and within few weeks, I got a call from a recruiter for scheduling an interview. I was very nervous, but I kept repeating the Bible verse every minute during the virtual interview, which filled me up with confidence to answer wisely. Within 3 days, I got a call again from an HR to discuss on the offer letter. Surprisingly, I was offered for a +1 level higher position and was offered a salary above my expectations. I thank Brother Prakash and his team for praying and giving me the word of God, and I also pray for all my brothers and sisters looking out for the job. May God grant you the job that you are eagerly waiting for. Blessed be the name of the Lord, now and forever. जणिकली सकाळच्या वेळार Psalm chapter 121 verse 1 to 8 पर्यंत जणिकले सांगता म्हणून माग्या कित्याक म्हळ्यार आयचो दीस आमी सुम्याचे नदर लावन जियोवया. आयचीच ताचो आदार आमी मागून घेवया. हे सोमाराच्या दिसा ताची सकत ताची पदवी मागून घेवया. सुम्या आयचो दीस चलोवन उरूंक म्हाका सकत लाभय, बळ लाभय, कृपा लाभय म्हणून सांगता म्हणून म्हणया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना.
ना इस्रायलाचो राखणो निदानाच्या मेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ हांगाची 2 टेस्टमनी आमी परत एक फावटी आयकुया. हांव जिता उलयतां. हांव म्हजे जावय आनी नातवाची साक्ष दिवंक शेतां. म्हज्या नातवाक थंडी आनी खोंकली जावन भरती त्रास जाल्ले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका जेरेमिया 17:14 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी डेली रिपीट करनासल्या. आतां म्हजो नातूस आराम जाला आसा. दुसरें हांव म्हजे जावयची साक्ष दिवंक शेतां. म्हजो जावय म्हज्या धुवेक किरी कर हांवें म्हजे धुवेक घराक हाडले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक तांचे संसार बरें जावंक म्हूण पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका इजाया 40:17 41:10 लूक 19:9 किर्तन 121 रिपीट करूंक सांगलें. आमी डेली हें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या. आतां म्हजें जावय आपलें चूक मागून मागेले धुवेक घेवन घरा गेला. तीं दोगां बरीं करनासा. हें इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान आर्गां भेटयतां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक देव बरें करूंक आनी ते आपले मिसांवां मुंदोरसून वसूंक देव तांकां भरपूर भलायकी दिवंक म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah, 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 amen. I am Alisha from Vasco, Goa. I like to give my testimony. I have a fever 2 days. I took medicines. Still my fever not gone. My mother told me to repeat Bible word Psalm chapter 30 verse 2. Psalm chapter 121 verse 7 and Jeremiah 33 verse 6. Brother told me to repeat. I repeated words and my fever went. Thank you Brother Prakash and Brother Prakash team. Thank you Jesus. Love you Jesus. Praise you Jesus. पळय म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या वेळार अपूर्वायची उतार जावन आसा की साम चॅप्टर 141 वर्स 2 दुबा बरी म्हजें प्रार्थना तुजे मुखार सोडून दी आनी प्रत्येक तरान तुजे मुखार सोडून दी. म्हजे उबारलेले हात तुजे मुखार सांजेच्या भेटोवण्या बरी जावं दी. वर्स 3 सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर. सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर. एक परतूर म्हणटागी म्हज्या वोंटाच्या दारा कडेन एक पारेगार दवर. म्हज्या वोंटाच्या दारा कडेन एक पारेगार दवर. कित्याक पळय वर्स 4 वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज बुलाना जावं. वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज. एक घडी भर आमचो हात आमच्या काळजां दवरया सांगाता म्हणून म्हणया वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज बुलाना. सांगाता म्हणया वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज बुलाना जावं. वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज बुलाना जावं. वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज बुलाना जावं. आज म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सोमाराच्या दिसा वायट उतराक आमचे काळीज बुलोवंक नजो. जायते पटी वायट उतराक आमी बुलता. कोणीय आमकां सांगतात की पळय भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा. तूं वेगळीच्यो ग्रेस्त जातलोय वेगळीच्यो की तूं बरे पयशे कमयतले आनी बुलता आनी आसले दिता. प्रत्येक तरान म्हज्या गेल्या त्या हप्त्यान एका भयणीन म्हणलें 68 lakhs रुपीज एका व्यक्तीक दिल्ले तिणें. 68 lakhs. आज टोटली कन्फ्युजन. दोळांनी दुकां गळयता सकाळी राती म्हणल्यार बरी इतली दोळांतली दुकां गळयता की ब्रदर म्हाका दुसरी वाटच ना कितें करचें. हांव बुल्ली कितें करचें म्हाका कळीत ना म्हाका आतां. जाल्यार एक मागणें मेळटा. थोड्या वेळाक म्हज्या मोतीक समाधान मेळटा आसा. थोड्या वेळाक म्हज्या मोतीक समाधान मेळटा आसा. आज पळय परतून देवाची उतार म्हणटा की वायट उतरां उलोवंक तुजें काळीज बुलाना जावं. नश्ट्या मनशा सांगाता मेळून वायट कर्ण्यो करूंक म्हाका दिनाका. नश्ट्या मनशा सांगाता मेळून
वायट कर्ण्यो करूंक म्हाका दिनाका. आज वायट कर्ण्यो करूंक म्हाका दिनाका. नश्ट्या मनशाच्या पंगडांत मेळोंक म्हाका दिनाका. नश्ट्या मनशा सावन विंगड रावंक म्हाका आज करपा लाभय. नश्ट्या मनशा तावन आज विंगड रावंक म्हाका सकत लाभय. नश्ट्या मनशाच्या पंगडांत म्हाका मेळोंक दिनाका सुम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. परतून पळय म्हज्या मोगाचें एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21. तेदवा सुमयाचें उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. तेदना सुमयाचें उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. आज आमकां सडवणेची गरज जावन आसा. आमी फेंतेकोस्ताच्या परबेक अपुरब्यान फेंतेकोस्ताची परब आमी आचरण केला. आज म्हज्या मोगाचें त्याच पवित्र आत्म्या घेवन आयचो दीस आमी आराम करूंक जाय. कित्याक एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकतात असले दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवाक मनशान दिल्लें ना. एकच नांव जावन आसा. तें कोणाचें नांव जावन आसा? जेजूचें. कोणाचें नांव जावन आसा? जेजूचें. कोणाचें नांव जावन आसा? जेजूचें. सगळ्या संवसारांत मनशा कुळा सुटका आनी सडवण तारण लाभोवचें नांव जावन आसा जेजूचें नांव. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गा तुका जेजू, अर्गा तुका जेजू, अर्गा तुका जेजू. त्या खातीर रोमाकाराच्या पत्रांत 10व्यांत 9वी वळी पळय रोमन चॅप्टर 10 वर्स 9 जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तुवें परगट उसारीचे. कित्याक म्हळ्यार आज म्हाका आनी तुका सडवण मेळाची जाल्यार जेजूचो सोमी जेजूचो सडवंदा आज वायटाक बुलाना जावचे खातीर म्हजें काळीज वायटाक बुलोवंक नसो. त्या खातीर म्हज्या तोंडा मुखार आज राखणो म्हज्या वंटाच्या मुखार एक पारेगार दवर म्हणून हर एक दिसा मागूंक जाय. मागूंक जाय म्हज्या मुखाची पळय देवाची तर म्हणटा की रोमन 10 वर्स 9 जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उसारशी जाल्यार देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. आज आमी सडवणे खातीर मागया, सुटके खातीर मागया. जॉन चॅप्टर 16:13 सदां आमी वाचता साताचो पवित्र आत्मो आमकां सोलोन व्हरून दी. साताचो पवित्र आत्मो आमकां जाणवायन भरून दी. म्हज्या मोगाचें 4थ्या नोव्यानाच्या दिसा हे भुरग्याची जिवीत हांव परतून तुमच्या जायते युथाची टेस्टिमनी आसा. ह्या भुरग्याची जिवीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. पहिल्या पटी बायलागांव वयच्या भुरग्यान पहिल्या पटी बायलागांव वयचे आनी सगळो देदोस्फोट जावन आसलो, कंगाल जावन आसलो आनी विजिटींग विजा दुबय तो भायर सरलो. आनी थंय भायर सरतना म्हज्या मोगाचें ह्या 3ऱ्या दिसाच्या नव्यान घडली गजाल. आनी वेत आसतना भिरान कावजणी कंगाल कितें करचें म्हण कळीत ना जाल्यार ही कुटुंबाक पयल्या पटी सोडलो आनी तो गेलो. थंय वचून 2 दीस ताच्यान कांयच करूंक जावना. सीक पडलो, पिडेन पडलो. भिरान कावजणी कितें करचें म्हण कळीत ना कंगाल जालो तो. म्हज्या मोगाचें ताणें राती फोन केले आनी फोनार इतलेंच सांगलें कांयच भियेनाका. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 1 वर्स 8 कंटिन्यू वाच. तीस सकत 30 पदवी तो पवित्र आत्मा तुका फावो करतलो. आनी दनपाराच्या मागण्या भाग घे आनी पवित्र आत्म्याच्या मागण्याच्या नव्या मागण्यांत पवित्र आत्मा तुजे देवून येतलो. सगळी तुजी कावचिणी भिरान हस्कत काय नापयस जातली. एक नवें जिवीत तुका मेळटलें. हे चिंतेनाका आयतारा म्हजे फेंतेकोस्ताचे परब जाले, आतां आमी जाले पवित्र आमचें काम मुक्त जालें, आतां आमचें काम करता ना. म्हज्या मोगाचें हर एक दिसा आमकां आत्म्याचो आदार जायचे. हर एक दिसा तो आत्मा आमकां चलोवन व्हरता. हर एक दिसा तो आत्मा आमकां सकत दिता. हर एक दिसा कितेंय तुमकां गायडन्स जायचे. कन्फ्युजन आसात, सुकते आसात, तुमी बसा. हे पवित्र आत्मा म्हजें देवनी तुज्या ध्यानान म्हाका बोर, तुज्या सक्तेन म्हाका बोर, तुज्या फळान म्हाका बोर. पळय म्हज्या मोगाचें तो पवित्र म्हाका शिकयता. जेन्ना स्तेफनाक फातर मारता आसतना दैवी सगळं ताचेर वळून येयली मात्र न्ही सर्ग उक्तो जालो आनी ताणें देवाक आनी प्रत्येक तरान बापाक पळयलो. बापाच्या कुशव्यान जेजूक ताणें पळयलो. हर एक दिसा आमी जेजूक पळोवंक जाय. हर एक दिसा ताच्या मोगा लागीं एक जावंक जाय. हर एक दिसा
ताची कृपा आमी जण एकल्यान अनुभव करूंक जाय. आमचो हात आमी आमच्या काळजात दवरया. मागया सकाळच्या वेळार मोगाळा जेजू, आज धाड तुज्या पवित्र आत्मा म्हज्या जिवितान, म्हजें उण्यापण, म्हजी अस्कतकाय, म्हजी इरादे पयस कर, सगळें कन्फ्युजन पयस कर. तुज्या ध्यानान म्हाका भर, वायटांतल्यान म्हाका निवार, सगळ्या बंदकडींतल्यान म्हाका सुटका लाभय. सर्गीच्या आत्म्या म्हजे देवने, पवित्र आत्म्या म्हाका जाणवायन भर, तुज्या सत्यान भर. मोगाळा जेजू, कितलो आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणीर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, पिड्यान वळवळ आसा, हे जणकल्या बाबडची काकूत कर. तुज्या नांवान जणकल्या जैत बळ भलायकी लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू परतून हांव तुमच्या मोठवे अनाउन्समेंटींग दवरता की ह्या साद्या काळार अरे विशेष ह्याच ब्रेस्तरा तुमी गेलता ब्रेस्तर कितलोय लोक बॉम्बेचो आयिल्लो हजारांनी म्हणल्यार बरी जायतो लोक त्या स्वता जमो जावन आसलो. म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तरा हो ब्रेस्तर जावन आसा. प्रत्येक 13 तारखेर बॉम्बे हर एक इस्कालां उक्ती जातात. पयल्या फावटी तुमच्या भुरग्यांक इस्कालां धाडटे आसात लॉकडावना मागीर. त्या खातीर ब्रेस्तर विशेष तरणाट्या खातीर, भुरग्यां खातीर विशेष मागणी आसा. आनी पिडेस्तां खातीर सुखान आसतना तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक ह्या ब्रेस्तार घेवन ह्या जाक तकले हात दवरून विशेष ती मागणी करतले. त्या खातीर 13 तारीख इस्काल सुरू जावंक आनी बारीक कश्ट पडटा तुमचे भुरगे येवंक. त्या आदी फुडें मागया सगळे वरस आमच्या भुरग्यांचे बरें वचूंक, मारेकार पिडेत हांव जेजू तांकां राखून व्हरूंक, जाणवायन तांकां भरूंक मागया आमी. त्या खातीर ह्या ब्रेस्तार सुखान आसतना तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्याक घेवन ह्या मागण्यात तुमी हजर जाया आनी तोच जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरून दी म्हणून मागता. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या भयणीक मोलीक बोरवेल्लान बरें उदक मेळ्ळें म्हणून ताणें टेस्टमनी दिता म्हणली खंय. देखून ताणें म्हजे कडेन दिवंक सांगलें. थँक यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस. मागीर मेरी आंटी, म्हजी आंटी, तिणें म्हाका तिचे पाट आनी दूख आनी मांडो दूख आनी पुरा पडटाली देखून तिणें सांगलें टेस्टमनी दी म्हणून म्हजे कडेन. ती आतां बरी आसा. तिका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें खंय. सो थँक यू जिजस, लव यू जिजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक मस्त थँक्स म्हणटा. ओके. हांव जॉर्ज मँगलोरतावन उलयतां. म्हाका सुमार 15 वर्सां चडच जालीं गॅस्ट्रीक एसिडिटी अल्सर आसले सर म्हाका आशिल्लें. आनी ह्या वरवीं म्हज्या पोटांत थोड थोड दूख खूब जाताली. जायते वखद केलें जाल्यार सुमार जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाश ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. किर्तन 121, किर्तन 48:14, जेरेमिया 17:14 हें हांव रिपीट करता आसलो. आतां 4 म्हयने थावन म्हाका कसलीच पडखांनी वा कसलेच प्रॉब्लेम नात. देवान म्हाका आपूण गूण केल्याक हांव जेजू खाल जाताणार का म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाशान ताच्या टिमाक चड बरें मागता. हांव स्टेफी लुईस सास्तान थावन. हांव म्हजी आनी म्हज्या भुरग्याची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव 6 मंथ्स प्रेग्नंट आसतना म्हाका गर्भकोशाच्या तोंडाक स्टिच घाल्ले. ते ओपन जावन हांव मणिपाल एडमीट जाल्लें. थंय म्हज्या भुरग्यांक काळजी म्हणून सांगलें. तेन्ना म्हजी शेजारी डिवायन मर्सीचे मागणेचे विशयान सांगून म्हजे खातीर पुरा जाणां मागणें केलें आनी हांवें ते मागणेंत भाग घेतली. दुसरे दीस डॉक्टर येवन परतून स्टिच घालूंक जाता म्हणून सांगलें. म्हजे भुरगें डिलिव्हरी जाल्लें तेन्ना ताचें वेट मस्त उणें आसलें आनी तें समा दूद पियानासता. ताका जॉन्डीस चड जावन NICUक शिफ्ट केल्लें. तेन्ना ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून म्हजे भुरगे खातीर मागूंक सांगलें आनी म्हज्या भुरग्याक एकच दिसान NICU थावन वार्डाक शिफ्ट केलें. आतां म्हजे भुरगे बरें वेट येवन हेल्दी आसा.
इतले व्हडले अजाप म्हज्या जिवितांत केल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी म्हजी आनी म्हज्या भुरग्या खातीर मागल्या सर म्हजे शेजाऱ्यांक आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हूण मागता. तांची मिसांवां काम सगळे देवाचे विस्तार आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता. थँक यू जिसस, प्रेज यू जिसस, लव यू जिसस. हालेलुया, हालेलुया. हांव करकळतान उलयतां. म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक पयलींच्या कामांत तृप्ती नातली. कंपनी बदलूंक काम सोदतलो. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक मेसेज करून वर्ड ऑफ गॉड घेतलें. इजाइया 54:13 हांवें तें रिपीट केलें. ऑक्टोबरांत नव्या कामांत जॉयन जालो. म्हजी दुसरी साक्स फेब्रुवारीच्या 16 तारखेर म्हज्या भावाचो पूत बायक एक्सिडेंट जावन 2 दीस मतीर नातलो. ब्रदराक मेसेज घालून वर्ड ऑफ गॉड घेतलें. किर्तन 54:22 आनी 72:12 दिलें. आमच्या कुटुंबाच्यांनी तें रिपीट केलें. मतेरीन आतां बरो जाला. इतलें व्हडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.